विरेश बोरकारान ताचेर घाल्ले आरोप न्हयकारले. गोंयची राखण करपा खातीर गोंयकारांक एकवटाचो उलो मारलो. आपल्या मतदारसंघातली जमीन विकता असो दावो करपी व्हायरल जाल्ल्याचो फोटोचेर प्रतिक्रिया दितना विरेश बोरकार हांणी हो आरोप खोटो आनी दिशाभूल करपी अशें सांगलें. राज्याची भूंय आनी अस्मिताय राखपा खातीर एकचार गरजेचो आसा अशें सांगून तांणी गोंयची राखण करपा खातीर लोकांनी एकठांय येवपाचें आवाहन केलें. सो सगळ्या गोंयकारांक जे गोंय वाचोवपाक सोदता आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बरें एक गोंय आमकां दिवपाक सोदता ते भायर सरले, पण तेंचेर खुबशे जाणांचेर केसीय जाल्यो. आयज आमचेरूय केसी घातल्यो, पण ते चिंतिनासतना कितें जातलें फाटीं फुडें ते चिंतिनासतना गोंया खातीर आनी गोंय उरपा खातीर सगळे भायर सरले. पण हें जेन्ना सगळें जालें, एक हिस्टॉरीक मुवमेंट जेन्ना लोक सगळे भायर सरले, लोकांनी विरोध प्रदर्शन केलें, लोक जे आसा ते टीसीपी मिनिस्टराक विचारपाक गेले. हें सगळें जावन आयज आमी पळयता की खुबश्यो फेक एलिगेशन्स, मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक लागलेले आसा. सोशल मिडियाचेर फेसबूक आसूं, वॉट्सएप आसूं, हांगा पोस्टर्स आउट केल्ले आसा, हांगा मेसेजीस आउट करता आनी एलिगेशन्स ही म्हाजेर जावं RGP आमच्या पक्षाचेर घालपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा. आयज आमकां फॅक्ट्स जे आसा हे फॅक्ट्स कळपाक जाय, कित्याक खूब जाण हे आयकता. म्हाकाय खूब जाणांनी मेसेजी केल्यो, हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलें. आनी तें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली आसा. तो प्रोजेक्ट येयल्लो आसा, थंय कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आनी हेजो स्थगीत रितीन आमी ओपोज केल्लो. जेन्ना हांव निवडून वचून येवना तेन्नाच्यान हेजो ओपोज चालू जाल्लो आनी आतां पासून जेन्ना निवडून येवन पासून तेजो ओपोज हांवें कंटिन्युअसली केल्लो. कंप्लेन्स लेटर्स जो बाकीचे कितें आसा ते सगळें प्रोटेस्ट टीसीपी डिपार्टमेंटान सगळें केलें. पण एक तितून आनीक सांगलेलें आसा की आदोसीम बंडूर पंचायत जी आसा ही आमकां बिलोंग करता म्हणून. थंय ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्यो म्हणून सांगल्या. पण हांव एक तुमकां परत एकदां सांगपाक सोदतां, जेन्ना ही पंचायत जी आसली, ही पंचायत आमची RGP सपोर्टेड पंचायत आसली, पण जेन्ना आमकां अशी ऑक्युपन्सी दिल्या म्हणून कळली तेन्ना आमी तुरंत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी ही पंचायत जी आसा ती आमी सोडली. आनी हे त्याच टायमाक आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें की ही ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्या तितून म्हाका इन्फॉर्मेशन बींग अ लोकल MLA म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना. आनी तें क्लॅरिफिकेशन जावं मिस्टेक जी जाल्ली आसा ही लोकल सरपंच आदोसीम बंडूर पंचायतीचो तेणी सांगलें की ती इन्फॉर्मेशन म्हाका सांगलेली ना म्हणून. सो आतां येता कितें की परत ह्यो जो पोस्टर आसा जावं खुबशे व्हिडियोजूय केल्ले आसा आनी व्हिडियोजूय आउट केल्ले आसा, तितून कंटिन्युअसली एलिगेशन्स हे घालीत आसा. आतां हे एलिगेशन्स घालपाच्या कारणाचो हेतू कितें, कित्याक हे कोण घालता एलिगेशन? आतां हे एलिगेशन घालता ते BJPचे IT सेल. आतां सोशल मिडिया सेल जो BJP नवीनूच अपॉयंट केल्लो आसा, कित्याक हांव तुमकां विथ प्रूफ पुरावे सयत हे दाखोवपाक सोदतां. फाटल्यान तुमकां येता आसतलें की थोडे जे सोशल मिडिया, दामू नायक जो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो आसा, हेणेन थोडे सोशल मिडियाक लागून तेंची टीम हायर केल्ली आसा आनी ते आयज व्हॉट्सॅपाचेर ब्रॉडकास्ट आसूं जावं व्हॉट्सॅपाचेर शेअरिंग आसूं, ग्रुपांनी आसूं, हे शेअर करीत आसा. तितून शुभम बार्सेकर हो तेंचो सोशल मिडियाचो इन्चार्ज आसा, हो शेअर करता. तसोच तुषार म्हणून जो केरकर जो आसा तो यूथ प्रेसिडेंट BJPचो आसा, तोवूय शेअर करता. नवीन गोम्स जो परत एकदा इन्चार्ज तेंचो आसा साऊथ गोंयचो सोशल मिडियाचो, हो हे पोस्टर शेअर करता. आतां हे पोस्टर ह्याच न्हू, अशे कितलेशे जाण BJPचे जे आसा आनी तेंचे कंबायन कोण आसा, खूब जाण जे आमच्या गोंया विरोधी आसा, गोंय काबार करपाक सोदता, जावं कोण पेड हेजेर आसा म्हणल्यार तांकां पेमेंट मेळटा, ह्या पेमेंटाच्या रोलाचेर जे आसा हे शेअर करता, लोकांक धाडटा. फेसबूक पेजीस ज्यो आसा, थोड्यो फेसबूक पेजीस यूज करून ते धाडटा. आतां हे कित्याक लागून हांव परत एकदा विचारपाक सोदता, एक सिलेक्टीव जे रितीन तुमी आयज एक प्रोजेक्टा बद्दल परत क्वेश्चनिंग करता आनी तो प्रोजेक्ट आमकां लिंक करपाक सोदता, हांव तेजेरूय तुमकां क्लॅरिफिकेशन दितलो. पण हे कित्याक लागून करता, कित्याक इतलो तेंप जालो, हेच्या पयलू हे चालूच आसा, पण तेन्ना ते कोण उलयनासले. पण हो जो मुवमेंट जालो 39A मुवमेंट जो जालो आनी हो इतिहासीक मुवमेंट, हांव म्हणटा इतिहासीक, कित्याक गोंयकार खंयचोच धर्म, खंयचीच जात जावं खंयचोच पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ही सोडून गोंयकार म्हणून भायर सरले आनी गोंय उरपाक जाय म्हणून भायर सरले. आनी हो सिलेक्टीव रितीन आयज
हे चालू आसा, हे बीजेपी चालू दवरिल्लें आसा. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की गोंयचो हित राखपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो सदांच खुबशे मुद्दे आनी खुबशे इश्यूज घेत आसता. आनी तशेंच आमी पळयता की गोंयांत सद्याक उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. उदक जें आसा तें खूब गरजेचें आनी उदकाचे सोर्सीस जे आसा ते प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय, सस्टेन करपाक जाय. आनी हेकाच लागून आमी एक बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करता. गेल्या विधानसभा अधिवेशनानूय आमी हे बील जें आसा तें घातलेलें आनी हे फावट आमी परत घालता. तें म्हटल्यार the Goa River Conservation and Management Bill 2026 म्हटल्यार गोवा कन्झर्वेशन बिल म्हटल्यार तेका आमी शॉर्ट फॉर्मान म्हणटा गोरिका. हे गोरिका बिल कित्याक लागून, हेजो एक मेन हेतू आसा तो म्हटल्यार जे रिवर्स आसा, जे ट्रिब्युटरीज आसा, क्रिक्स आसा, जावं वॉटर इकोसिस्टम जो आसा गोंयांत तो प्रोटेक्ट करपाक लागून, तो प्रिजर्व करपाक लागून आनी कन्झर्व करपाक लागून आनी मॅनेजमेंट सिस्टम इम्प्लिमेंट करपाक लागून हे बिल आसा. आनी हे बिल समज पास जालें नाल्यार आमचे गोंयचे जे उदक आसा ते उदक प्रोटेक्ट करपाक आनी जे रीच हेरिटेज आमची उदका बद्दल आसा, ज्या रिव्हरा बद्दल आसा, जे क्रिक्सा बद्दल आसा, हे रीच हेरिटेज फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून हे बिल आसा. हांव मागता आनी डिमांड करता सगळ्या आमदारां कडेन की हे बिलाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो, तेंको दिवचो आनी फुडल्या पिळगेक बरें उदक, वॉटर सोर्स जो आसा आनी मॅनेजमेंट सिस्टम जो आसा तो आमी दाखोवया. देव बरें करूं. थँक्यू. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक.